सगळ्यांक येवकार आयज ह्या उग्या पंचायतीच्या ह्या वार्डाचेर देसाईवाडा धनगरवाडा हाचे मदल्यान ही जी स्ट्रीट लायट जाल्ली आसा त्या स्ट्रीट लायटीच्या इनॉग्रेशना भितर आमचे सरपंच बाय उत्कर्शा तशेंच आदले सरपंच बाय दिव्या आल्वेरा मॅडम तशेंच आमचे पंचायत सदस्य आनी ह्या वार्डाचे थळावे पंच डेप्टी सरपंच ब्राह्मा पांडरमिसे आनीक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार आमचो अक्षय सदा दहीफुडे श्याम हांगा उपस्थित आशिल्ले गांवचे ग्रामस्थ आमचो उदय बाब आदलो सरपंच आनीक सगळे म्हजे ग्रामस्थ म्हणजे सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता। आनीक खूब बरें दिसता की ह्या गांवांत भितर जरी आमी अडगळीच्या ठिकाणाचेर पडलेले आसात कांय तांत्रीक कामाक लागून आमकां रस्तो करपाक मेळ्ळो ना, पूण तरी आसतना फुडाराक आमी पूर्ण खात्री आसा की सगळ्यांच्या मनांतल्यान सगळ्यांचे प्रश्न मिटून आमी हो रस्तो हॉटमिक्स करून दिवपाचें आमचें प्रयोजन आसा। पयर आमी ह्या रस्त्याचें काम काडलें पूण आडखळ मदीं आयलो आनीक तो उरलेलो आसा आनीक फुडाराक हो रस्तो निश्चितपणान जातलो, पूण रस्त्याच्या बरोबरच हांगा लायट पावपाक अत्यंत गरज आसली। ज्या वेळाचेर आमकां ट्रान्सफॉर्मर जाय आसलो त्या वेळार ट्रान्सफॉर्मरय जालो। स्ट्रीट लायट जाय आसा मुद्दाम जावन लायन ओडून स्ट्रीट लायट केल्ली आसा। हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा आमचो अक्षय बाब। अक्षय हो आमचोच भुरगो, ल्हान आसतना आमी पळयता व्हड जालो आनी आयज तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान इंजिनियर जालो। एक कार्यकर्त्याच्या भशेन काम करपाची पद्दत आसा, म्हणून असले भुरगे आमकां आमच्या गांवांत भितर असले जर जायत जाल्यार बरें। केदे व्हडले रातचे कोणाकय खंय आसले आपूण इंजिनियर, आमी जायते इंजिनियर पळयल्या घरा कडेन मडगांव आनी खंय घरा कडेन बसून लायनमॅन गेला तो एक लायनमॅनाचें काम करता, वायरमॅनाचें काम करता, लायन हेल्पराचें काम करता, स्वता इंजिनियर आसा, धडपडीचो भुरगो। म्हणून आमकां आयज ही कामां फटाफट जावन पडटात। ताजे संदर्भय तो आपल्या स्टाफा कडेनय बरे भशेन वागता मरे तुमकां म्हणजे आपल्या स्टाफा कडेन आपूण बॉस आपूण इंजिनियर म्हणून ती हें दवरनासतना कितें हातान येता तें काम करता। म्हणून आयज आमच्या ह्या वाठारांत भितर अक्षयाच्या मार्फती खूब कामां आमकां सुसेगाद न्हीद पडटा की उग्या भितर कितें जालें जर जायत अक्षय आसा एक फोनाचेर। पयलीं अशें केन्नाय जायी नासलें पूण आतां बरे तरेन करता आनी अक्षय तकले मारनासतना हें सगळें करून घेतलो आमकां खात्री आसा, कारण आमच्या हांगा खांद्याचेर खेळटा तो हांगा पावलो। एक बरें दिसता आमचेच गांवचो भुरगो आयज इंजिनियर म्हूण आसा। म्हणून आयज जी बाकीची उरलेली कामां आसा ही आमी फॉलोअप करतले कळ्ळें न्ही। आनीक म्हाका दिसता की ह्या उगे परिसरां भितर ह्या पंचायतीन भितर अनेक कामां आयज आमची पूर्णत्वाक वतात। आमकां एक म्हणजे उगे गांवां भितर तुमी पळयतले एक कुडमी विलेज आकार घेता। त्या कुडमी विलेजीन भितर खूब मोठो आमकां उलाढाल आर्थीक उलाढाल जावपाची आसा। आमचे सगळे गांवांतले लोक थंय आपलो बाजारपेठ जातले, मुद्दाम जावन लोक कुडमी विलेज पळोवपाक येतले, पर्यटक येतले, ट्युरिस्ट येतले। डॅमाच्या परिसरां भितर अनेक खुबशीं कामां रवींद्र भवनाचो टेंडर ह्या दिसांक जातलो, सादारण 75 कोटीच्या वयर आमचो रवींद्र भवनाचो, ज्या जाग्याचेर आमचे सगळे कलाकार आमकां पेटी आसतले, तबला आसतले, डान्स आसतले, म्युजीक आसतलें, संगीत आसतलें, हाचे खातीर क्लासीस आसतल्यो, म्हणजे गजबजलेलो वाठार तो थंय जातलो। आमकां थंय हेल्थ हें करप। सगळ्यांक नमस्कार। आयज आमच्या उगे पंचायतीच्या वाठारान खुबशीं हांगसर कामां घडोवन हाडपाक आमचे मदीं हांगसर सर उपस्थित आसात। आमचे आमदार तशेंच मिनिस्टर सोशल वेलफेअर तशेंच ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट सर सुभाष फळदेसाय आमचे मदीं हांगसर उपस्थित आसात। तशेंच आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जेई अक्षय, आमचो डेप्टी सरपंच राम, आमचे सरपंच उत्कर्शा, पंच मेंबर अल्विरा, तशेंच हांगसर सगळे जमले सगळे हांगसर तुमी गांवकारी। आनीक सरान हांगसर आमकां खूब उगे पंचायतीची उदरगती खातीर खुबशे आमकां कामां हांगसर हाडून मोठे मोठे प्रोजेक्ट हांगसर दिल्ले आसात। आनी हेजे फुडें बीन आमकां सराचो आदार जायो म्हणून सराक आमी आमचे तेजे बरोबर रावन परत एकदां आमकां सर जायो अशें म्हणून आमी सगळे सराक साथ दितली अशें हांव तुमचे कडेन आशा बाळगितां। आनी अशीच आमची सगळीं कामां ही फुडें वतलीं इतलें सांगून हांव सराक मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। लायटी इनॉग्रेशन खातीर आमदार आमचे सुभाष फळदेसाय ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्टर हांगा येयल्लो आसा। आमी तिथं खूब लायटी लागून खूब फावट सांगलें, तिणें आपलो मनार घेवन काम करून दिलें। तशेंच अक्षय
ही अजय अक्षयान बी भरपूर मेहनत करून काम करून दिले त्याच्यासाठी सरांक धन्यवाद म्हणला.